मिराबागच्या बंधाऱ्याक एक नवो पर्याय येयला उदकाच्या पंपिंगाचो। जॅक वेलच्या माध्यमांतल्यान उदक उसपितले, तशें केल्ल्यान उदकाची उंचाय एका इंचानय वाडची ना खंय। तसो प्रस्ताव सरकारान लोकां मुखार दवरला। बॉल आतां लोकांचे गोलीत उडयला। मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत, रिव्हर नॅव्हिगेशन मिनिस्टर सुभाष फळदेसाय, WRD मिनिस्टर सुभाष शिरोडकार, भाजपा प्रदेशाध्यक्ष दामू नायकान मिराबागच्या लोकांबरोबर बसका घेतली। बसकेत मुख्यमंत्र्यांनी जॅक वेलच्या माध्यमांतल्यान उदक उसपुवपाचो एक प्रस्तावित पर्याय दवरला। तशें केल्ल्यान प्रकल्पाचे सुवातेर कसलोच बांद वा राखणी वणत उबी करची पडची ना। लोकांचो विचार मतींत घेवनच हो पर्याय चालीक लायतले। ऐका। मुख्यमंत्र्यान आणि आमचे पार्टी अध्यक्ष दामूभाई, तसेच आमचे विनय तेंडुलकर, सुभाष शिरोडकर, हांव ह्या सगळ्यांनीच एक मिटींग घेतली की खंय तरी आमकां दोनी वटच्यान सामंजस्यपणान ही भुमिका काडपाक जाय। विशय असो आसा की आमचे कांय भागां भितर उदक पिवपाचें मेळना आनी ह्या उदकाची अवेलेबिलिटी खंयच्यान आसा तर हांगा ह्या जो आतां निवडलेलो आसा स्पॉट आसा तातूंतल्यान उदक ड्रॉ करपाचें। तांचे लोकांचे आमचे आंदोलन करता पळय न्ही, तांची भुमिका अशी आशिल्ली की हांगा जर बराज घाली, बंदारा घालो जाल्यार उदकाचो लेवल वाडटलो, आमच्या घरा पर्यंत पावतले, देवूळ बुडटलें आनी खंय शेती बाती हातून बुडटली। आयज तातूंत भितर एक समीट जालो कितें, आमी वो बंदारा घालना थंय, आतां आसा तोच उदकाचो लेवल मेंटेन जातलो। आसा त्या उदकान भितर एक पंप घालतले, जॅकवेल म्हणटा ती टॅक्नॉलॉजीन, ते हातूंतल्यान उदक ड्रॉ करतले आनी ते मागीर व्हरतले। उदकाचो फ्लो एक इंचय वाडचो ना, कारण तातूंत भितर कांय ना, हें जालें जर जाय जाल्यार ड्रॉ करतात तातूंतल्यान, आडावन करनात। सो हे प्रोजेक्टान भितर तांकां विरोध आसपाक जायना अशें मुख्यमंत्र्यान तांचे मुखार मांडलें। सो आतां तांणी म्हणलेलें आसा की आमी परत एक फावटी वचून हें करतात की जर हांगा बुडना आनी कोणाक कसलो त्रास जायना, कोणाचेंच घर बुडना आनीक 1 फूट पसून उदक ह्या हातूंतल्यान बंदारा ना। प्रोजेक्टान भितर कितें आशिल्लें, एक बंदारा आशिल्लो, दोनी वटच्यान रिटेनिंग वॉल आशिल्ल्यो की गांवां भितर तें उदक पावपा जायना म्हणून तें वयर काडपाचें। तांचें हें आशिल्लें की रिटेनिंग वॉल आसा त्यो तुमी थोडेशे बांदतले, ताजे वयरय उदक येवपाक शकता, तेन्ना कितें जातलें। आनी आमकां रिटेनिंग वॉल नाका म्हणलें। बरें, रिटेनिंग वॉल नाका म्हणलें, तें काडलें। बंदारा नाका, बराज नाका, तेंय काडलें। उदकाचो लेवल वाडचो ना, आसा त्या उदकाकच भितर जितको पंप डीप जाता जॅकवेलांतल्यान तितकें उदक ड्रॉ करतले आनी ते हातून करतले। ही एक रास्त भुमिका तांचे मुखार दवरली आसा। सो तांणी म्हणलां की आमी परत एक फावटी ताजेर विचार करतले आनी परत येतले। पेंडींग हें आशिल्लें तोपर्यंत म्हाकाय तें येवन मेळ्ळें, मुख्यमंत्र्या कडेन घेतलो, बरोबर सगळे मिनिस्टर, आमदार ते आनी तांचे 5 जाण हे सगळे बसून तांचें डिस्कशन जालें। आनी ज्या त्या वेळार आमी म्हणिल्लें की काही प्रमाणान लोकांक जाय तें जातलें, त्याच बरोबर लोकांक उदकय बीन जाय हें सगळें हातून की तांकां दिला प्रपोजल, म्हणजे उलयला तांचे कडेन की तांकां हें सगळें तांच्या लोकां कडेन वेवस्थीतपणे तें सगळें मेळून तें मांडून गिव एंड टेक म्हणटा तशें की बरेज आसा ती बरेज आमी घालनात, हेंय घालनात, रिटेनिंग वॉल ते घालनात आनी जॅकवेल टायपान जे बांयक उदक मारून ते सगळे पंप करून वयर व्हरून ते लोकां खातीर दिवपाक। स्क्रॅप बाबतीत काय डिसिजन जावंक ना, ते स्क्रॅप मागताले करपाक, ते शब्द हें करनाका हातून भितर की उदक आसा लोकांक जाय ते लोकांक थंय सगळें मेळपा लागून एक सिस्टम आसा जॅकवेल म्हणून ते मारतात। जे डिस्कशन जालें, आमी जे इश्यू आसले आमचे सगळे मांडलेले आसा। सीएमान आमकां क्लियरली सांगला ही बॅरेज येवची ना आनी ह्यो 2 सायडीच्यो आसा जे पंप, ह्याय 2 सायडीचेर पंपावज येवचो ना। जर रिटेनिंग वॉल ज्यो म्हणटाले तेचे हो टोटल ज्या सायडीचेर जे हो प्रोजेक्ट येवचो ना। जर ते बोर पंप जे बोर वेल करून जे उदक ओडपाचे जे पंपिंग जे म्हणटा ते तेणी सांगला की जो त्यांचो इंजिनियर येवन ते सायटीक धाडटले, जर दुसरी खंयची सायट जर आयडेंटिफाय करतले, लोकांक कॉन्फिडन्सान घेतले, लोकांक मान्यता दिले जाल्यारच ते पंपिंग स्टेशनाचेर मुखार वयतले। ना जाल्यार जर लोकांनी जर तेजेर विरोध केलो जाल्यार तो पंपिंग स्टेशन जावचें ना आनी ही जी बॅरेज आनी जो बंदारो जो आसा पळय हो कंप्लिटली तो जावचोच ना म्हणून तेणी आमकां आतां सांगलेलें। तुम्ही सांगलेले की आमकां काय स्क्रॅप करा म्हणून, सो तुमकां हो स्क्रॅप म्हणल्यार कसो, आमी स्क्रॅप सांगलो ह्या सायटीचेर। ही जी सायट आसा ह्यो 2 ज्यो सायटी आसलेल्यो त्यो नोटिफायड लो लायन एरिया आसा, थंय उदक भरतालें आनी हो बंदारो हो ते सायटींचेर आयज आमी तेच सांगला ताका ह्यो दोनी सायटीचेर जावचो ना आनी हो बंदारो म्हणटा तो येवपाकच जायना। हे आमी क्लियरली, तेणें आमकां क्लियरली सांगला की हो बंदारो येवचो ना, ह्या दोनी सायटीचेर आपूण हें करना, मुखार व्हरना, आपूण परत एक जाय जाल्यार इंजिनियराक धाडटा
आनी दुसरी सायड जर मेळटा आयडेंटिफाय करता आनी आयडेंटिफाय जावन लोकांक कॉन्फिडन्सान घेता. लोकांनी जर सांगलें ह्या हेजेर पंपींग करून So तुमकां मान्य आहा pumping केलें? आमी स्टार्टिंगच्यान एकूच म्हणलेलो आमचो उदकाक कोणाचो विरोध नासलेलो. आमी रायट फ्रॉम फर्स्ट म्हणलेलो उदकाक विरोध ना, पूण ते खंय तरी न्हंयची वाट लावन डिस्ट्रक्शन करून लोकांचें हें करून न्हू. तुमी खंयचेय जर बरे जर सायड जर आयडेंटिफाय करता जे कोणाक जर इफेक्ट जावचो ना आनी जे कोण जर कन्सर्न दिलो आनी कॉन्फिडन्सान घेतले आनी तेणी जर सांगलें बाबा जाल्यार तेणी मुखार वयतल्यान सीएमनी जर तुमी जर आमकां जर परमिशन दितली जाल्यार वयतले, ना जाल्यार ते प्रोजेक्ट जाता सगळो पार म्हणून.